हजार फाटी मात्शे आमकां सारें टायम टू टायम मेळ्ळें आसा आनी ह्या फाटी आमी सदांच हें दितात युरिया दितात पूण ह्या फाटी हांवें लोकांक आमची मागणी आसली आनी आमचे पॅन्डेमिका खातीर महामारी खूब लोकांक त्रास जाल्ले आसा इकॉनॉमिकली फायनान्शियली डिफिकल्टी आनी ऑलरेडी हांवें संपूर्ण त्यो गुयो म्हणटा ते बी अरेंज केल्ले आसा आनी एक पोती आमी युरिया दिल्ली आसा आनी ह्या फाटी आमी गुयो दिल्ले आसा हांव मागता की सगळे शेतकारांनी फुडें सोडचें हांव सदांच सांगता की आमच्या मदरसांगान आमचे भरपूर ग्रीन एरिया आसा शेतां आसा दोंगर आसा ते आमी सोमोवपाचे आमी एकदम आमचे कर्तव्य तुमचे आमचे कर्तव्य ते आमी भुरग्यांक इनवॉल्व करपाक जाय आयज काल तुका खबर आहा आयज जॉब थंयच्यावरून ना बायलां गांवान ना सगळे भायले लोक गाल्फाक गेल्या युके गेल्या सगळे येवंक सोदतात आनी आपले पोट कशें भरूंक सोदतात सो आमचे बरें हेल्थ उरचें बरें जावचें आनी आमचें स्वता आमी पीक काडून आमी आमची शेतां सांबाळपाचें कित्याक आमच्या मदरसांगान फूल कॉन्फिडन्स घालता भरपूर शेतां आसा त्या खातीर हांव हें इतलें वर्सां वर्सां ल्हानशें म्हजे वतीनसून हांव भेट तुमकां दिल्ली आसा तशेंच आतां आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हालींच ताणें मातशें इश्यू आसलो बांदाचे आमचे खुबशे खूब बांद आमी रिपेर केल्ले आसा फ्रॉम लास्ट टेन्युअर टू दीस टेन्युअर आनी ह्या फाटी थोड्यो फायल शिरकल्ल्यो आसा कित्याक ऑफ सम इशू वीथ सम टॅक्निकल इशू ऑफ सबसिडी ते आमी पयले 50-50 दिताले 50-50 म्हणजे 50% टेन्युअर एसोसिएशन फारीक करपाक जाय इन ऑलमोस्ट 10 इयर्स टायम तशें एक फेसिलिटी आसा वीथ लो रेट ऑफ इंट्रस्ट ऑफ 6% पूण ह्या फाटी आमचो डेप्युटी चीफ मिनिस्टर बाबू कोलेकार आमी सगळे मेळून करून आमच्या ऑनरेबल सी एम डॉक्टर प्रमोदान ऑलरेडी कॅबिनेटाक फाटल्या दिसांनी घेतलेले आसा आनी 90-10 केल्ले आसा पूण 90% सरकार पयशे दितलो सबसिडी एन्ड 10% वील बी फ्रॉम द टेनंट एसोसिएशन ती एक बरी गजाल आनी हालींच आमी ऑलमोस्ट आमी 4 to 5 files आमी ऑलरेडी क्लियर जाल्ली आसा इट्स गॉन फॉर एक्सपेंडेड सँक्शन फॉर फायनान्शियल सँक्शन आनी इज ओनली वेटींग फॉर गवर्नर्स अप्रुवल एकदां कॅबिनेट पास जातकूच गवर्नर ताजी सायन आसा तो एक बरो गजाल आसा एक मोयरा बांद मागीर आमचे कारोणा आनी ताजे पयले खुबशे खूब बांद आमी रिपेर केल्ले आसा आनी त्या खातीर हांव हें कित्याक कोता इतलीं वर्सां आमचे खूब आमदार येवन गेले पूण ते कोणान लक्ष घालूंक ना बांदाचेर एकदां बांद फुट्टकूच ते बोंब जाता म्हणटा आमी सगळें उदक खारें उदक वचून शेतां पिडयता लोकांक ओंपूंक मेळना त्या खातीर पयलें फ्रॉम डे वन हांव इलेक्टेड जालो पळय तेन्ना आनी हो आनी हें काम फुडें घेतलें आनी तरी आमी हें काम फुडें घेतलोच पूण म्हाका तुमचो सगळो सपोर्ट जाय त्या खातीर तुमकां चडांत चड देव बरें करूंक तिसरी गजाल आमी तिका उत्सव आयज मोयरा चालू आसा आनी इलेक्शन येता ते 6-7 म्हयने जाल्या आतां कोण येतात आनी आपले लास्ट मिनीट कोण कट डॅन वाडटात कोण आनी कितें करतात आतां आमचे एक पार्टी आसली दिल्लीची पार्टी ती ताका रिफ्यूज केलो दिल्ली रिफ्यूज केलो म्हणून कोर्टांनी ते आतां हांगा वाडटात आतां हें वांटून एक ल्हानशी पदी दिवन त्या सोबत लोक मतां मागतले तुमी 4 वर्सां हीं आसले 4 वर्सां कितें केलें तुमी हें इम्पॉर्टंट हें आमी लोकांनी चिंतपाक जाय लास्ट मिनीट येतात आनी आपले आंग दाखयतात आपले तोंड दाखयतात तकले वर काडटा आनी समज जिखून येतात कोण नाकल्ले लोकां नाकल्ले गोश्टी नाकल्ले लोयतात सगळे फोटींग म्हणून करतात मातशें मातसो समज करप कित्याक फायनली आमचो मदरसांगान नंबर वन आसा आमी बरें काम केलें वय इकॉनॉमी खातीर पॅन्डेमिक खातीर खूब फाटी चलले पूण आनी भरपूर कामां ऑलरेडी वर्क ऑर्डर म्हज्या हातीन आसा एकोट 18 वर्क ऑर्डर इन हँड टोटल वर्क ऑर्डर इन डिफरंट डिपार्टमेंट पूण कितें जालां हांगा म्हाका आमचे कॉन्ट्रेक्टर कोवीड जाल्ले आसा ताचे मनीस भायले गांव ताज्या गांवांत गेले ते येवंक शकना ते बिकॉज ऑफ लॉकडावन सो ते पूण तरी आसतना आतां पावस जाल्लो आसा आमी पावस जातकूच सगळीं कामां तरून घेतले बट आय एम नॉट डुईंग दी जॉब बिकॉज ऑफ इलेक्शन एक म्हजे वर्क ऑर्डर आहा 6-7-8 months थोडे 10 महिने येना पूण कोविडा खातीर सगळें मातशें फाटी उरलें आसा मातशें समजून घेयात तुमकां केन्ना जाता कित्याक आमी स्वता आमी निग्लेक्ट करतात आमी मेन सगळें ब्लेम करतात मागीर कितें जाता आमी सेकेंड वॅक्सिन घेतना कोवीड जाता जाल्यार आमकां कॉम्प्लिकेशन खूब कमी जाता आयज काल खुबशे आमचे भाव कोविडान संपडले आसा भायर पडले आसा कित्याक ते डिले जाल्ले आसा खूब डिले जातकूच जे लंग्स इफेक्ट जातकूच ऑक्सिजन लेवल कमी जाता आनी मागीर कांय करपाक जायना आनी एक सांग सुद्दां वेरी इम्पॉर्टंट आयज काल खूब आमचे भोंवतात ऑक्सिमिटर घालतात तोच ऑक्सिमिटर काडून आमी वेगळे जे बॉटनी घालतात आनी थोडे आमचे मदरसांगान हांव नांव घेना पूण थोडे त्रासान पडलेले आसा भायर पडलेले आसा एक करपाचे बरी गजाल कोण फुडें सोदता हेल्प करपाक पूण ताका प्रोपर सॅनिटायजेशन प्रोपर SOP मेनटेन करपाक एकदम गरज आसा सो मागता की कोण आयले मातशें सॅनिटायज करात ऑक्सिमिटर चॅक करात आनी कोणें तर कितें जोर कितें जालें मातशें CT स्कॅन करपाची गरज आसा
सिटी स्कॅन केल्यावर तुझ्या लंग्स घोटायचं झालं तर ऑटोमॅटिक ऑक्सिमीटर तुझे ऑक्सिजन लेवल बरं होतं. या सगळ्या करून धरून तुम्हाला सांगू शकता की थँक्यू व्हेरी मच. आम्ही वर्षाचे वर्ष आमचा सपोर्ट असा तुमकां शेतात लावपाक एक पीक दुसरे पीक काढपाक. पण इम्पॉर्टंट टेलिंग लास्ट टायम एन दीस पॅन्डेमीक केम इन लॉट ऑफ अवर गोवन फॅमिलीज हॅव गॉट इनवॉल्व. ते शेतान दिवले आसा आनी खूब तेंच्यांनी काम केल्लें आसा. एन आय जॉब मेळून आनी तरी आसा तें खूब रिस्पॉन्स जाल्लो आसा. वी हॅव फूल आमचो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजी एन आव प्रायम एन आव चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत बिकॉज लॉट ऑफ फॅसिलिटीज अंडर द एग्रीकल्चर स्कीम लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ फॅसिलिटीज. सो आय एम रिक्वेस्टींग ईच एंड एवरी फॅमिली मेंबर कोण शेतां आसा शेतां ना जाल्यार कोण शेताचे आनी कोणाक शेतां लावंक शकता म्हाजे फुडें सरत. आनी तुमकां कसलो आदार सपोर्ट जाय जाल्यार आमच्या गव्हर्मेंट वतीन म्हज्या वतीनसून हांव तुमकां फुडें हॅल्प करतलो. पूण आमच्या मतदारसंघान ग्रीन एंड क्लीन दवरपाची चड आनी चड गरज आसा. ते सगळे आमदाराच्या हातीन नाल्यार पंचायत राजा आमच्या सगळे प्रत्येक आयज आमचो कॉन्स्टिट्युअंट आसा आमचो नागरीक आसा तांच्यांनी जनता आसा तांच्या रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची गरज आसा. एकामेकां आमी सपोर्ट सपोर्ट आमचे ऑलमोस्ट अबाउट 1400 फार्मर्स आसता 1300-400 फार्मर. हांव प्रत्येक पॉयंटार म्हणजे आमच्या आल्दोन अबाउट 5 प्लेसीस हांव म्हणटा. आयज आमी हांगा कॉमिस केले किटला करतलो मागीर हांव खोर्ज्यां करतलो तशें करून धरून सगळे आमी पंबुर्फा आतां आमी हाजे पयलीं आमी मोयरा वांटून आयल्यात. टोटल बॅग्स कितले? टोटल बॅग इज ऑलमोस्ट अबाउट 1400 फार्मर्स आसता न्हू. सो 1400 अरेंजमेंट हॅव टू मेक ऑफ द फार्मर्स कंप्लीटली टू बॅग्स एंड दीस आय बीन डुईंग एव्हरी इयर फ्रॉम टायम टू टायम फ्रॉम माय साइड. वन स्मॉल क्वेश्चन. गुड मॉर्निंग सगळ्यांक. तुमकां हांव आल्दोनचो सरपंच प्रणेश नायक उलयतां. आयज सांगचें म्हटल्यार आमकां आयज सरान चार वॉर्डांचेर चार वॉर्ड आसा कालवे तशेंच गजाचे वॉर्ड वॉर्ड नंबर 3 आमचे तेजाचो वॉर्ड आनी आमचो प्रियंका पिंटोचो वॉर्ड. चारूय वॉर्डांचेर तेणें सरान आमकां सारें हांगा वाडलेले आहा तेन्ना आमी चडान चड सराक आमी चडान चड देव बरें करूंक म्हणटा. कित्याक हेणें सरान आमचें सदांच अशेंच कार्य सदांच आमकां बरें केल्लें आहा. कारण म्हणल्यार फाटले कोविडा टायमार तुमी पयले आसतले सगळ्यांक तेणें सरान आमचे फ्री आमचे ग्रॉसरीज तेणें वाडलेले आहा तेन्ना ताका आमी सराक आमी चडान चड देव बरें करूंक म्हणटा. आनी आयज हांव शेतकारां कडेन एक रिक्वेस्ट करता की हे जे तुमी सारें घेवन वयचे आनी शेतां तुमी लावचें. कित्याक आतां आमी शेतां आमकां कंपलसरी लावंक जाय कित्याक तुमकां तरी खबर आसतले आयज आमचे कितली म्हारगाय वाडले आसा ती. तेन्ना हांव एक शेतकारां कडेन एक रिक्वेस्ट करता की हे तुमी सारें व्हरोन तेजो उपयोग करचो आनी तुमकां सगळ्यांक हांव चड देव बरें करूंक म्हणटा. माय नेम इज मॉलन फर्नांडीस फ्रॉम रेजिडेंट ऑफ करोना एंड आय एम ग्लॅड टू से दॅट ग्लेन हॅज केप्ट अप हीज प्रॉमिस. He has been doing this year after year and a lot of people are benefiting from it, and especially in this time of pandemic when people are really struggling financially, physically. A lot of people have got into the thing of agriculture. They have realized, even that way fallow have been now taken up for agriculture, and we thank him for what he has done, the initiative he has taken besides the Tikka Utsav and the other programs he's running simultaneously. I congratulate him for the good job that he's doing. Thank you. Just one question for you. Like someone earlier did mention, it would be nice if the agricultural people came in and promoted certain things. A lot of our people are not aware of the schemes that are available to the general public. Mr. Glenn Ticklow has been promoting, but I think he could push it a little further with considering the present situation. It would be wonderful if the agricultural people came in and I'm sure he would go ahead with that. Yes, thank you. आम्ही चर्चा करता आमका आमचो एमएलए वर्षाचो वर्षा हेल्प करता आमका त्याने चोड आणि चोड टका देवान भरी भरायक दिवची आमच्या कॉन्स्टिट्यूटर सगळ्यांना कारवणा सगळ्या व्यवस्थित सगळे दिता आमका किती सांगलेले धावून येतात किती आहात ते सगळे त्याका अहित देवान बुद्धीचे आणि आम्ही हे फाटी सगळ्यांनी त्याका सपोर्ट करून फुडले फाटी भर गद्या निवडून हाडटले म्हणून सगळ्यांक देव बरें करून. नो प्रॉब्लम, तशें काय ना. आम्ही आज आमच्या एमएलए ग्लेन टिकलो सोजा ताका देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक वर्साच्या वर्सा तो आमकां सारें हाडून दिता आनी केन्नाय कितें प्रॉब्लम आसा जाल्यार सट करून रोखडोच पावता. ताका आमी चड आनी चड आयज देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.